We don't need it. We don't need it at all, this PDA. For what do we need PDA? This PDA is pida. Pida, sarkis pida. म्हज्या मोगाल गोंयकारांत कोंकणी उलयता हांव म्हणत मरे नेटान म्हाका एक बायल तिका दिसता तेजो ताव 10 घराच्या भायर आवाज येता सारको प्लीज तो आमकां नाका पिडये पिडा आमकां नाका पीड़ा आमकां नाका. We are sick and tired of this. 17 years I've been fighting. Still no answer. How long will it make us suffer? We don't want this development. No regional plan. Amka naka, amka naka. Public टेन्शन करी नाका म्हणून पूण ही टेन्शन लोकांक गरीब लोकांक ही कित्याक लागून करतात आमकां असली टेन्शन नाका. What is vertical development? This is not development. This is distraction. Development म्हणजे आमचे आगोर, आमची शेतां, आमचे दोकोर हे सगळे आमचे राखूंक जाय. सोडचो ना रे सोडचो ना जिखल्या बगर सोडचो ना. They come and promise for votes. They come to each person, each house and promise votes. Like whatever, you know, and nothing is done. 5 years, you only want to make the money? Exactly. Agree, everybody? Yeah. But what is this happening? So this PDA has to be off, and not only the PDA, even the other. The RP20 or whatever. 2021. Everybody knows it. Not concrete Goa. I don't. Green jungles, not the concrete jungles. Thank you. आपल्या पोटा बोलली ते कमी जाल्या म्हणून आता भरपाक पळयता ते. सो ही पिढा आमचे बरे करपाक न्हू आमच्या भुरग्यांचो फुडलो फुडार जो आहा तो पिड्यार जातलो पूण ताका लागून आमी पिड्याक लागून आमी सांबाळूंक जाय. हॅलो गोंयकार्स, आज ह्या ल्हानशा भुरग्यान एक बारीकशे कविताय बरयला आनी विजयाक कितें तरी ते सांगूंक सोदता. सो तर आमी आयकुया हेजे बद्दल. सगळ्या व्हॉलंटियराक आनी सगळ्या गोंयकाराक आमच्या भुरग्याच्या फुडाराक सांबाळपाक आयल्या. देव बरें करूं. पिडे म्हणजे कितें? P for planning, D for development, A for heredity. ही म्हाका सजमली 2 दिसांनी पूण MLA सजमोंक ना कितल्या म्हयन्यांनी. म्हजे घराक मुखार आंगीण जाय आनी आंगीण कुशीक झाडां जाय. दिवंक शकता तुमचे पिडये म्हाका. दोगोर जाय, शेतां जाय, माणकुले एक घर जाय. दिवंक शकता तुमची पिडये म्हाका. गार्बेज नाका, पोल्युशन नाका, दुयेंस आसतना जिवीत जाय. दिवंक शकता तुमचे पिडये म्हाका. माड जाय, माड्यो जाय, कुसलेले नाल नाका म्हाका. दिवंक शकता तुमचे पिडये म्हाका. शाप लागले भुरग्यांचे तुका करूंक घाल्ल्या पिडये आमकां. पोयम बरयलेले TCP मिनिस्टर विजयाक. पोयमाचें नांव गोंय गोंयकार गोंयकारपण. गोंयकार गोंयकार येस पापा. गोंयकारपण आसा नो पापा. पिडये नाका येस पापा. गोंयकार उरला नो पापा. गोंयकार विकला येस पापा. विजय नाल म्हणटा हा हा हा. Message to Vijay Sardesai, TCP minister, who always call Goy Goykar Goykarpan.
14 पॉइंट गोंय तुम्ही येस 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 नो नो म्हणपाची हा गोंयकार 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 पण आसा पिडीए नाका गोंयकार उरला गोंय विकता विजय नाल म्हणटा थँक्यू सो मच नाका सरकाराचे आयकोन पोपट जायनाका गोंयकारा रे गोंयकारा मरण हाडी नाका भुरग्याचे शिरप केन्ना मागोन घेयनाका आमकां नाका पिडये पिडा आमकां नाका पिडये पिडा आमकां नाका पार्राची काय गायल्या रे गा वालोर I don't want this village to be like a concrete jungle. I just want it the way as it is because our future depends on it. Very good message. My name is Diandra. We want a hills and fields. My name is Dimitris. I don't want PDA. I want my villages as it is. 2009 पचे ते बिल इंट्रोड्यूस केले आमचे स्टेट असेंब्लीन ते अजून पासून कुसता ते तर बिल अमेंड केलेले और TCB एक्ट अमेंड केलेले जाल्यार आयज आमकां जाता थोडी सांगता ते भशेन परत आमकां रस्त्यार येवचें पडटा हेंकां जाय आमकां परत रस्त्यार येवपाक जाय म्हणून पूण हे फाटी आमी तुमकां सांगता आमी आनीक परत येवचे ना बरे भाशेन आमी बरे भाशेन येवचे ना आमी आमकडेन जाता ते भाशेन आमी तुमकां सोकला उडयतले आनी आमकां जायच ते करतले कसली गरज आमी विचारले बाबूश मोन्सराक तुमी चेअरमॅन करपाक कसली गरज न्हूय तो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह तो इलेक्शन जिखोंक ना न्हूय तो व्हडलो बिलियनेर न्हूय कोणूच तो आयज कोयर तूं हाडटा आनी ताका चेअरमॅन कसो बसयता तुका दिसता तेका तर चेअरमॅन करूंक जाय आसलेलो जाल्यार आमचे मदें कोणाकी विचून काडूंक जाय आसलेले जे पळय मोगी आसा ते गोंयकारांचे आनी वयल्यान तो सांगता आमी पिशे म्हणून आमी मॉब आमी डिसेन्सी नको मेंटेन करपाक असले लीडर तर आमच्या गोंयान उत्पन्न जाले जाल्यार तुम्ही चिंतपाचे गोंया काबार असले लीडर आनी तुम्ही सांगता लिडरशिप क्वालिटीज कसले लिडरशिप क्वालिटीज तुम्ही आमच्या भुरग्यांक दाखयता हिंगा तुम्ही उडकी मारपाक माकोड कशें पळय बाबूश मोन्सरान कितें केलें तें 5 वर्सां ताका चान्स दिलेलो MLA कसो पूण तो त्या 5 वर्सांनी सगळ्याक खंय मोव आहा तें पळोवपाक गेलोलो तो पणजे येयलो मागीर भायर सरलो मागीर कालाफ्रा येयलो भायर सरलो तालिगांव गेलो भायर सरलो एका काँग्रेसीक तेंको दिलो भायर सरलो आपणाची ओन पार्टी फॉर्म केले भायर सरलो
आनी अशें करून करून हे जे पळय कोण 2 जाण माकोडा आसा ते एक कालाफ्रा आनी एक सांत आंद्रे आता तेय उडके मारूंक लागल्या आनी ते तर आतां हे लिडर्स तर अशे उडकी मारीत जाल्यार तुमी चिंतपाचे गोंयांत कितें जातलें एके वाटेन आनी भुरग्यांक कसली लिसांव मेवतली पळय तुमी तांकां निवडून हाडलेले आनी आयज तुमी वतान करपता कोणा पासत तुमच्या बऱ्या पासत तुमचे भलायकी पासत तुमचे बरेपणा पासत तुमच्या गांवचे पासत तुमी वावुरता शाबासकी तुमकां आमी देवाक दिन वाचता आयचे दिसाक कित्याक देवान आमकां खूब मार्गदर्शन दिलां आमी ही चळवळ सुरू करता आसतना आमी देवाकूच फुडें काडून ही चळवळ फुडें काडल्या आनी म्हाका दिसता देव आमकां घोटाय दितलो देव आमकां फुडें काडटलो आनी देव आमकां राखतलो कोणाचीच भिरांत नासतना आमी फुडें सरया एक एकटे गांवांत फुडें सरा आनी तुमचो गांव आनी आमचें माणकुलें गोंया सांबाळया देव बरें करूं सिस्टमॅटिकली गोंय आमचें काबार जायत चल्लां आनी एक नवी पिडा रोग गोंया खातीर लागला तो म्हणजे PDA ह्यो प्लॅनिंग आनी डेव्हलपमेंट जर तर हे मिनिस्टर्स आमकां सांगतात चिमेल कुडका चिमेल आनी सांताक्रूज जर PDAंतल्यान ग्रेटर पेंजिमांतल्यान काडलें जाल्यार तुमकां कदंबा प्लेटो कसो PDAन दवरला कदंबा प्लेटो is on the top of Chimel village. It is part of Chimel village. So जेन्ना तुम्ही म्हणटा Chimel village काढली म्हणजे कदंबा प्लेटो कशें तुम्ही रिटेन करपाक शकता This is my question. कदंबा प्लेटोस कित्याक जाय तुमकां Because it is a gold mine Because it is very lucrative दिल्लीचे बॉम्बेचे दुबयचे सगळे बिल्डर्स येवन हांगा कदंबा प्लेटोचेर जे आतां लोक रावतात तांकां उदक ना तांणी हालीं जल सत्याग्रह केलो उदक ना ते टँकरांतल्यान उदक खातात आनी त्या कदंबा प्लेटोचेर मेगा प्रोजेक्ट्स हाडून सगळे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट सो दॅट यू गेट ह्यूज किकबॅक्स ताज्या खातीर तुमकां कदंबा प्लेटो जाय हाऊ कॅन यू रिटेन कदंबा प्लेटो आमकां PDAन दवरिल्लो जाय कोणाक नाका मागीर तालिगांव बरी सारकी लँड्स इट्स अ ब्युटिफूल वेजिटेबल बोल ऑफ गोवा वांयगी जातालीं नाव देर आर बिल्डिंग्स बींग कल्टिवेटेड इन तालिगांव हे सगळें कित्या खातीर जाता हे सगळें बिकॉज ऑफ ए मिनिस्टर्स बिकॉज ऑफ द पॉलिटिशियन तांकां जाय गोंयकारांक कांयच हांगा मतूच उरूं ना I'm very happy that in large numbers you have come here. आमची गोंयची heritage आमकां सेव करपाक जाय आमची नॅचरल हेरिटेज कदंबा प्लेटो will be finished as it is गोंयान जें चल्लां गोंयकारांचें गोंय उरूं ना कितले जाण भायले लोंड्याचे लोंडे गोंयान येता आनी जेन्ना आमी स्पेशल स्टेटस मागता तेन्ना आमची फकाणां करता लोक गोंयकारूच विचारता तुमकां स्पेशल स्टेटस कित्याक जाय काय म्हणून Special status आमकां जाय to stop this in migration into Goa, continuous in migration into Goa. आमकां नाका PDA पिडा आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका PDA पिडा आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका PDA पिडा आमकां नाका एक दो PDA को फेंक दो
हे म्हणटा आमचो बारो की आझाद मैदानार पावला. PDA विशीं तुम्ही जायते आयकलां. हांव पॉलिटिशियन न्हय आनी म्हजें शिकप PDA विशीं न्हय, म्हजें शिकप देवाचें. औरंगाबाद देवान रोजतना स्वर्ग आनी संवसार रचला, प्रितूम रचला, आनीक दर्या दोंगर झाडां फळां रचल्यात आनी मनशाक अधिकार दिला हाचो सांबाळ करूंक. पूण आज मनीस आमी निवडून हाडलेले आपसुवाती मनीस ह्या दोंगराचो सांबाळ करचे सुवातेर, ह्या झाडांचो सांबाळ करचे सुवातेर, नुस्त्याचो, फोडांचो, सुकण्याचो सांबाळ करचे सुवातेर आपणाच्या बॅगांचो सांबाळ करतात. आमचो MLA असेंब्लीन म्हणटा उबो रावन फादर बादरी बादरी बॉम्ब मारतात PDA विशीं. हांव MLAक म्हणटा आमच्या, हांवें वोट मारला तांकां, सोबी माझा सांगता वोट सांगून पूण आयज सांगता हांवें मारला वोट ताका. आमचो MLA म्हणटा PDAची आपणाक खबर ना. म्हाका दिसता ताका PDAची खबर आसा. PDAची खबर ना जाल्यार म्हाकाय खबर ना. तूं आमचो MLA जाल्यार, समाज सेवक जाल्यार, निवडून काडलेलो MLA जाल्यार शीक मरे बूक घेन, ना जाल्यार पोत्तून इस्कॉलाक वच, ABCची क्लासीत बस. जायते शिकप केले उपरांत आमचो MLA म्हणटा हाडटा मरे TCP मिनिस्टराक हाडटा, शिकोवन घेवया. बाटे शिकोवन घेवंक हाडलो, लोकांनी मानून घेवंक ना. आमच्या MLAन सांगलें हांव रेजिग्नेशन दितां. रेजिग्नेशन दिल्या पुरो ना, तूं लोकां बरोबर राव मरे. आयज खंय आसा आमचो MLA? फ्रांसीस सिल्वेराच्या घरा तूं एलिसांक बस म्हूण केन्नाच हांव वचूंक ना. पूण तो जायते फावटी म्हजेशी आयलो आनी म्हणूंक लागलो फादर सपोर्ट आसा मरे. आनी फ्रांसीस सिल्वेरूच न्हय, सगळे वोटर्स आनी कॅन्डिडेट म्हजेशी आयले आनी सगळ्यांनी आशिर्वाद घेवन गेले आनी सगळ्याक सांगलें तुमी एलिसांक बसतात, लोकांची कामां करूंक, समाजीक सेवा करूंक बसात, चोरूंक बसो नाकात. आनी हांवें आमच्या MLAक सांगलेलें पळय, तूं तर बाबूश मोशराताक जॉयंट जाता जाल्यार जॉयंट जायनाका, तुका वोट पडचो ना, तूं निवडून येवचो ना, ताचे बरोस नांव सांबाळ आनी इंडिपेंडंट बस म्हूण ताका हांवें सांगलेलें. पूण आज तो पयशांच्या आशेक लागून सवकास हाताक घात केला आनी सवकास फॉवर्डाक गेला आनी फॉवर्ड जावन आतां कमलाक गेला. आनीक हो BJPचो आमच्या विजय सरदेसायचो पिलो दुसरो जाला. विजय सरदेसाय म्हणटालो, जायते नार म्हणटालो BJP सरकार असो तसो जायते ताणें उलयलें आनी मिडियान पेपराचेर जायते हाडलें. विजय सरदेसायन हाताक घात गेलो आनी आपुणूय फॉवर्ड गेलो आनी फॉवर्ड वचोन नाल्ल फोडलो आनी कमलाक बुल्ला. आनी कमल आमचे सोबीत सुंदर दोवचे सुवातेर आनी तोंड शांत आमचें मौन करचे सुवातेर आमकां आयज वता काडला. एकाच उतरान सांगता मिनिस्टर भावांनो, MLA भावांनो आनी आमच्या सरपंच आनी 5 भावांनो, मनशाचे तुमची बॅगां भरूंक चिंती नाकात, दुडू घेवन खंय वेतले. 4 लाकडांचो काशो घेवन तुमी एक दीस फोंडांत बेतले. गांवची उदारगत करात, गोंयची उदारगत करात आनी आमचें गोंय नितळ निर्मळ सांबाळात. आमकां दोंगर जाय, आमकां झाडां जाय, आमकां जनवरां जाय, आमकां सुकणीं जाय, आमकां नुस्तें जाय, आमकां आगोड जाय आनी आमकां तोडी जाय, आमची शेतां जाय. म्हाका PDA नाका.